देवरो दिस्मक्ता तुम का सुमेस्तांक आईचमिसाक तेसवा हे पुरिया सत जल्मादिस आचरण करता तीसरो जल्मा दिवस जॉयस्टन पिंटो दुबई दूसरो जल्मा दिवस विक्टर लोबो पुत्तूर लिडविन लोबो कुलशेकार अरगामी सिद्धार्थ लुसी रोड्रिगस कुटाम मूड बिद्री सांदान तुनिचा मनाक रोनाल्ड गोंसाल्विस यूजिन डिसोजा शकाला अंधेरी अरगामीस रायन ज्योति डिसोजा बेलमान अरगामीस जैकलीना वेरोनिका डिसिल्वा फर्नांडिस प्रमोशन खातीर नावेलीम सलसेट गोवा प्रत्येक सवान खातीर मीस सिद्धार्थ ह्या सगळ्यां खातीर रिलीजियस भाव भयणी खातीर फियोना मेंडोन्सा आय सी कॉलनी बॉम्बे एंड्रिया पिंटो यू एस ए अनिल सेबास्टियन बेलतंगडी डॉमिनिक डिसोजा मुंबई सरलेल्यात म्या बसोत मी सांगितल्यांत विक्टर विक्टोरिया लोबो कुर्ला आत्म्या बसोत फेलिक्स मॉली नोरोन्ना त्यांच्या आत्म्या बसोत आलिस मार्क विल्फ्रेड डिसोजा फर्स्ट डेथ ॲनिव्हर्सरी ग्रेगोरी फर्नांडिस अच्या आत्म्या बसोत किन्निगोळी जॉन हिलरी डिसोजा मुंबई अच्या आत्म्या बसोत जोसेफ रोजी बार्न्स यांच्या आत्म्या बसोत मिसिला स्टॅनी डिसोजा यांच्या आत्म्या बसोत फर्स्ट डेथ ॲनिव्हर्सरी ऑफ हेलन लोबो केलराय सिस्टर जेसी लसरादो बंटवळ यांच्या आत्म्या बसोत स्टेला क्रास्ता जेपू हिल्डा डिसोजा फर्स्ट डेथ ॲनिव्हर्सरी अत्तावर मिलाग्रिस ग्रेगरी फर्नांडिस अच्छा आत्म्या बसोत किन्निगोळी जोसेफ सेवरिन फर्नांडिस मुल्की अच्छा आत्म्या बसोत लियो पिंटो मुल्की सेकेंड डेथ ॲनिव्हर्सरी ऑफ वलेरियन डिसिल्वा मुंबई 20th डेथ ॲनिव्हर्सरी ऑफ अँथनी डिसोजा अत्तावर मिलाग्रेस 25th डेथ ॲनिव्हर्सरी ऑफ एडवर्ड डिसोजा मिलाग्रेस अत्तावर ग्रेगोरी मॉली गोवियस पुणे यांच्या आत्म्या बसोत स्टेला जोसेफ नोरोन्ना वसाय हिच्या आत्म्या बसोत सेलिन पायस मडंतर हिच्या आत्म्या बसोत मारियन मचादो पेर्नल हिच्या आत्म्या बसोत लुसी मचादो पेर्नल हिच्या आत्म्या बसोत क्लिफर्ड लोरेना वॉलेन्सिया अच्छा आत्म्या बसोत जेरोम जेकब सिंथिया पिंटो थाने यांच्या आत्म्या बसोत ग्रेसी लुविस सुळ्या हिच्या आत्म्या बसोत वॉलेरियन हेनरी क्वाड्रस सिक्स डेथ ॲनिव्हर्सरी हिच्या आत्म्या अच्छा आत्म्या बसोत ही आम्ही मागतां सोर ते सवा सुवें आमची मागणी आमची ते सवा सुम्याक या मिसा वेळार आम्ही भेटूया तुझ्या
या मंदिरां जमल्या भेटोंच्या बलिदा स्तुती तुझी गायता वामी तुर्बे दादान भक्ती उर्बेन माना मोगाळ बापोय तू आमसो पाट आधार तुझो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सो मोग आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू सद्याकाळच्या 18व्या आयतराच्या लिटुर्जींत वांटेली घेऊंक युक्रिस्ताच्या मेजा बरोबर एकठांय जाल्यां आसता आयची लिटुर्जी आमचो देव उदार मनाचो देव म्हणल्यार आमकां कळीत करता देवाचें उदारपण ताच्या पुता जिजू मारिफात उगडापें जालां जाल्यार जिजू सो मोग ताणेंच आमकां दिल्ल्या त्या कुडी आनी रक्ता मारिफात उगडापो जाला आनी देव आमकां आमचे तावणी इतलेंच आशयता की ताचे बरींच आमी उदार मनाची जावंक जाय पूण थोडे फावटी आमच्या स्वार्थाक लागून आमी देवा थंय या पेल्या थंय आमचें उदार म्हण आमी दाखोवना जाल्यार देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोक्साणें माग्या नेमिसाच्या बलिदाना पवित्र रितीन वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करया संगता आमी म्हणया हांव पातकी सरबुद्रा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासो भगम सदां सांवकां मोरयेक सगळ्या दुदुतांनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागतां सर पदुदा देव आमची काकुळत करूं आमचीं पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकुळत सोमिया काकुळत क्रिसा काकुळत क्रिसा काकुळत सोमिया काकुळत सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुळत कर तू बाप
उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर सर्वेस्परा तुझ्या साकरांक पाव तुका उलो मारतल्या सदां दुलो बायन वागय तुवें आमकां रसलाय आनी तूं सामकां सांबाळताय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूं सुसंबाळ उपकार आमकां कर म्हूण मागता हांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जिजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वासप आवस्वर 50:5 पहिल्या वळीत तावन तिसरी वळ पर्यंत सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुमी तान लागलेल्यानो उदकाशी येया तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया दुडू नासतना विकतें घेया आनी खाया येया फारीक करिनासतना दाखां सोरो आनी दूद विकतें घेया पोशण दिनान त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक आकर्शितात तुमकां दादोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात 17 म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी पाकवान्नां खावन तुमी दादोशी जातल्यात कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया आयका आनी तुमी जियेतल्यात हांवें दावीदाक बसयल्या आशिर्वादा प्रमाणें हांव तुमचे कडेन एक सासणीक करार करतलो देवाचे उतर हे देवाचे उपकार तुझे हात बुसोन सर्वेस परा आमकां तूं दादोशी करता तुजे हात बुसोन सर्वेस परा आमकां तूं दादोशी करता सोमी दयाळ आनी काकुळदा सोस्निकायेन आनी प्रिती मोगान भरलोलो सोमेस्ता सर्वेस्पर कितलो बरो सगळे आपले रसने थंय कणवळायन भरलोलो तुजे हात बुसोन सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करता सोमेस्त रसनाचे दोळे तुजे रासा आनी तूं सकळां वेळा वेळार तसो ग्रास दिता तूं तुजे आत्मुसो आमकां तूं दादोशी करता तुजे हात बुसोन सर्वेस परा आमकां तूं दादोशी करता सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्यो नितीवो सर आपल्या कन्यांनी तो दया आपणा गुलो मारतल्या सोमेस्ता वय खऱ्या मनान उलो मारतल्या सर्वेस्पर लागी सासा तुझे हात बुसोन सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करता
जय हाथों सर्वेस्परा आमका तू दादोशी करता। सां पावलून रोमा घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वासप अध्याय 8 वाक्य 35 आनी 37-39। भावा भयणीनो, कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगांतावन वेगळें करतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, खाना जेवणाचो वा नेसणाचो तत्वार, आपाई वा तलवार जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मरिफात आमी संपूर्ण जैत जोडतले हांव। कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा, मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं सैमा वर्त्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं पातळ जावं, कोणीय जावं कितेंय जावं, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां मेळ्ळेल्या देवाच्या मोगांतावन आमकां वेगळें करूंक शकचें ना। देवाचें उतर हे देवाचे उपकार उंड्या वरवी मात मनीस जियेना, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवी जी तो जियेता। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुम्या। स्नानीक जुवांच्या मरणाची खबर आयकतास जेजू थंयसो भायर सरलो आनी एक दोणेर बसोन वरे विंगड सुवातेक गेलो, पूण ती खबर मेळटास लोक शहरांतावन पांय वाटेन हारी हारींनी ताचे फाट धरून गेलो। असें तो दोणी वयलो सकला देंवताना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकां जमो देखतास ताचें काळीज खळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली। सांज जावन येताना ताचे शेस ताचे सरशी येवन म्हणाले, ही एक एकसुरी सुवात आनी वेळी उतरलो, लोकांक दान सोड, हळ्ळ्यांनी वचोन जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दी। पूण जेजून तांकां जाप दिली, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया। ते ताच्या लागीं म्हणाले, आमच्या लागीं हांगा कांयच ना, आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो। जेजू तांकां म्हणालो, ते म्हाका हांगा हाडून दिया। आनी लोकांक थंडार बसोंक ताणें ताकीद दिली। उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातीं घेतल्यो, सर्गाक दीस लावन अर्गां दिलीं आनी उंडे मोन शिसांक दिले। शिसांनी लोकांक वांटले, समेस्त जेवन धदोशी जाले, उरलेल्या कुडक्यांनी 12 दालीं भरून काडलीं। स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवलेले दादले मनीस 5,000 जातीत। देवाचे उतार हे वाकनी तुका क्रिस्ता। आमी आतांच आयकल्लें वांजलांतलें हें गणीत। सबार पोटी आमी आयकलां आनी हर एका वर्सा मिसाच्या बलिदना वेळार आमी आयकता। हर एक पोटी हें गणीत आमी आयकताना थोड्यांनी कशें सवाल आसा
जिजून ये कशें केलें गे म्हूण कशे पांच उंडे आनी दोन मासल्यो जिजून 5,000 लोकांक वांटून दिलें गे म्हूण जिजून कांय मॅजीक करूं ना हांगा जावं पुरो आमी मॅजीक पळयलां आमकां विस्मीत दिसता खंय एक तुवालो काण गेलो एक पारवो केलो आनी कितेंय साबार मॅजीक आमी पळयलें जिजून हें मॅजीक करूं ना देखून हें गणीत आमी हर एक पावटी आयकतना या वाचतना जिजून कशें केलें म्हूण विचारच्या बदलाक जिजून कित्याक केलें आनी ह्या गणिता मारिफा जिजू आज आमकां कसलो संदेश दिता हाचे विशयांत थोडो वेळ आमी नियाळ करया. पयल्यान हें गणीत आमी आयकत आसतना जें कितें आदीं जालें आसा ताचो उगडास आमकां करता. जेन्ना सगळीं इज्रायल परजा आरण्यांत 40 वर्सां चलोवन वयताली देव तांकां सर्गातावन मान्नाचें खाण दिता. ह्या रायांच्या पयल्या बुकांत 17व्या आवस परांत आमी पळयता एली ह्या प्रवादीच्या काळार थंय दुकोळ पडिल्लो पावस नातुल्लो आनी लोकांक खाण नातले आनी देव जेरेफाताच्या एका विधवश्री थंय ताका धाडटा आनी एली ह्या प्रवादी प्रवाद कन तिका म्हणटा तुज्या पिठाची मडकी खाली जावची ना आनी तेलाची बडणी सुकोवन वेची ना आनी एक वर्तें अजाप खाले एक दिसा मात्र न्हय सगळें वर्सभर जाता. ह्या रायांच्या दुसऱ्या बुकांत 4व्या आवस परांत आमी वाचतांव एलिशा प्रवादीन केल्लें तें अजाप. एलिशा प्रवादी 20 बकऱ्यो घेवन 100 लोकांक तो वांटून दिता. जें कितें आदीं जाल्लें आसा त्या गणितांचो आमकां उगडास करतासतना आनी जें कितें फुडें जावचें आसा ताका एक तयाराय जावन आसा. आयचें गणित फुडें जावचें आसा जें कितें जिजू आपणाचें सकूड आनी रगत आमकां खाण आनी जेवण जावन दिवचें ताची एक वर्ती तयाराय ती जावन आसा. देखून हर एक फावटी हें गणित आमी आयकत आसतना या वाचता आसतना जिजून केल्ल्या त्या सॅक्रिफिसाचो आमकां उगडास येवंक जाय. देखून युकरिस्ता द्वारे नेम भागार जिजू आमचें आत्मीक पोशण करता आमकां कुडीचें पोशण तो दिता. एक पावटी गौतम बुद्धा ताच्या सर्व शिशांक सांगता आपयता हर एकल्यांक सांगता आपयता तांकां थोडी सलाह सुचना दिता आनी तांकां एक एकल्यांक एकेका गांवाक तो धाडटा ह्या हळ्ळेक धाडटा आनी तांकां सांगता तुमी वचून शुभ वार्ता परगट करा ह्या प्रसंग दिया म्हूण. आनी हे शिश बुद्धाची सगळी शिकोवण आयकून तांकां तांकां दिल्ल्या त्या गांवाक ते वेतात त्या हळ्ळेक वेतात आनी थंय प्रसंग दिवंक सुरू करतात. आनी प्रसंग दिता आसतना एका हळ्ळेंत एकलो आसुल्लो एकलो दुबळो मनीस या ताका भिकारी म्हणू येत तो त्या शिशांचे शिकोवण तो आयकनातलो तो ताच्याच संवसारांत आसलो. आनी देदेस्पोर जालो या रागार जालो हो शिश सांज जाल्यास पाटी ताच्या आश्रमाक वता बुद्धा कडेन वचून तो कंप्लेन करता आनी म्हणटा हांव शिकोवण दिता आनी तो एकलो आसुल्लो हांवें दिल्ली शिकोवण तो आयकनातुल्लो. आनी बुद्धा ताका म्हणटा ताका वचून आपोवन हाड म्हूण आनी तो आयिल्लो सो बुद्धा म्हणटा त्या शिशाक ताका वस ताका न्हाणय आनी एक बरें जेवण दी म्हूण आनी परत हो शिश ताच्या गुरूचेर रागार जाता आनी तेन्ना गुरू ताका ह्या बुद्धा ताका म्हणटा ताका ह्या घडये गरज एक ताणें न्हायजे आनी ताका एक बऱ्या जेवणाची गरज आसा ताचे ताका भूक लागल्या शिकोवण ताका फाल्यांय दिवयेत. मुखार भाव भयणी थोडे पावटी आमच्या जिवितांत हे आमच्या समाजेंत ती अशेंच घडटा. आमी जें कितें गरजेचें आसा तें आमी लोकांक दिवंक विसरतां जें कितें तांकां गरजेचें ना तें आमी पयलें दिवंक आमी पळयता. साबार पावटी आमी पळयलां आमचे अधिकारी हे आमचे वडील दादा माळयेंच्या त्या ह्या 5-star हॉटेलांनी ए सी रुमांनी बसून दुबळ्यांची ती घरां बांदतात. ह्या दुबळ्या विशयांत सबार सर्वे ताणें केल्ले आसात खुद्द जावन तांच्याच त्या दुबळेक हांवें जिये नासतना ह्या विदाउट नोईंग द ग्रावंड रियलिटी म्हणटा. देखून आमी पळयता थोड्या वर्सां पयलें ह्या फाटल्या 2-3 वर्सांनी पृथ्वीचें नितळाय दवरुच्याक गव्हर्मेंटान हर एका घरांनी टॉयलेटां आसा जें म्हणलें एक येवजण घाल्लें आनी तें येवजणे कार्य रुपी ती केल्लें. आनी ह्या टायमार थोड्यांनी गव्हर्मेंटाक इचारलें सवाल दुबळ्यांक तांकां पोटा खावंक दिसाक एक जेवण सयत मेळनातल्यार तांकां टॉयलेटां कित्याक बांदचें गे म्हूण कित्याक देखून जें कितें पयलें गरजेचें आसा तें आमी लोकांक दिवंक जाय. जिजूच्या जिविताचेर जर तर आमी एक नदर घाली आमी पळयता जिजून सबार महान कार्यां केल्लीं आसात. पिडेस्तांक ताणें गूण केलें मेल्ल्यांक जिवान केलें कोडकारां नितळ केलें कुर्ड्यांक दिश्ट दिली कित्याक जिजू जाणा आसुल्लो जें कितें गरजेचें तें तांकां पयलें दिवंक जाय आनी त्या त्या वेळार जिजू ती ती शिकोवणी लोकांक दितलो. आयच्या वांजेलान जें कितें आमी आयकलें इतल्या व्हडलो हिंड पळयलो सो जिजूचें काळीज मोवाळें या कळवळ्यान तें भरलें आनी जिजू जाणा आसुल्लो
ताणें खंडीत जावन ह्या 5,000 लोकांनी ताचे एक वर त्या लोकांनी जेजूची शिकवण आयकल्या, पूण ह्या घडये तांकां शिकवण न्ही बगार तांकां खाणाची गरज आसली. पूण जर तर हो वांजेल आमी चीत दिवन आयकल्लो जाल्यार कोणाक खाणाची गरज आसली? लोकांक, शिसांक या जेजूक? लोकांनी कोणेच जेजू कडेन इसारूं ना आमकां भूक लागल्या आमकां खाण दी म्हूण. जें कितें आमी पोरण्या सोल्ल्यांत आमी वाचता इज्रायल परजेन देवाक बोबाट मारली आनी म्हळ्ळें आमकां हांगा खाण ना, आमकां हांगा उदक पियोंक उदक ना. पूण ह्या लोकांनी जेजू कडेन खाणाक या उदकाक इसारूंक ना, पूण तें इसारलें शिसांनी. शीस जेजू कडेन वचून सांगतात जुवांचो वांजेल एक आमी काडल्यार उरल्या 3 वांजेलांत आमी पळयता. शीस जेजू कडेन वचून सांगतात वेळ जाला, काळोख जालो, तांकां पाटी घरा वचोंक आसा, देखून तांकां पाटी धाड तांच्या तांच्या हळ्ळ्यांनी वचून आपणाचें पोट ते भरून दित म्हूण. पूण जेजू म्हणटा तुमीच तांकां कितें म्हणी खावंक दिया. कित्याक जेजू जाणा आसुल्लो लोकांनी इसारच्या पयलेंच तांकां भूक लागल्या म्हणलें जेजू जाणा. तेंच आमी वाचता मातेवाचो वांजेल 6:8 वळ मॅथ्यू chapter 6:8. तुमी तांचे बरी करिनाकात, कित्याक आपल्या लागीं मागच्या दीस खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. आपल्या लागीं मागच्या आदीस आमकां खंयच्या वस्तूंची गरज आसा तें आमचो सर्गींचो बाप जाणा, आनी तें तो आमकां त्या त्या वेळार तो फावो करता. देखून जेजू आयिल्लो न्ही बगार आमकां आत्मीक बरेंपण दिवंक, आमकां पातकांतलें बोक्सान येवन तें मात न्ही, बगार जेजू आमकां जेजू आयिल्लो आमकां कुडीचें बरेंपण दिवच्याक. इट्स ए बॉडी एन्ड द सोल, दोनी संपूर्ण तरांचें बरेंपण आमकां दिवंक जेजू आयिल्लो. आनी जेजू हर एक पोटी तें असर्य करतना या विस्मीत करतना आपणाच्या नांवा खातीर न्ही, लोकांनी ताका शाबासकी पाठोवच्या खातीर न्ही, बगा जेजू दुबळ्यांच्या कश्टतेल्यांचो गरज समजून तांकां तें ती असर्यां ती अजापां तो करतलो. आयच्या लितूची मारिफात पयल्लो संदेश आमकां मेळटा आमचो देव उदार देव, उदारपणासो या उदार मनासो आनी तो ददोशी देव तो जावन आसा. संवसाराच्या सुरवेतानुसो उत्पत्ती बुकांतानुसो आमी पळयता देवान सगळो संवसार रचलो आनी मनशाच्या आदीन केलो. उत्पत्ती बूक 1:20-8 वळ आमी अशें वाचता पृथ्वे वयलें सगळें जें कितें पृथ्वे सगळें जाता तें रूख जडां सगळें मनशाच्या हातीन केलें, तुमच्या खाणा जेवणाक म्हूण तुमी वापरा म्हूण देवान मनशाक सांगलें. ह्या जाणवायेच्या बुकांत 16:1 आमी वाचता तुज्या परजेक देवदूतांच्या खाणांत तुवें पोसलें आनी तें रुचीक खाण जावन आसलें. देखून ह्या जें कितें ह्या पृथ्वेर आसा तें सगळें देवान मनशाच्या हातीन गेलां, तितल्या उदार मनासो तो देव जावन आसा. देखून ताच्या उदारपणा लागून आमकां जिवीत मेळ्ळां, पातकांचें बोक्सानें मेळ्ळां आनी आमकां सर्गाक विची वाट फावो जाल्या. आनी तेंच आमी आयकलें आयच्या 2 रोमांगरां बरयल्लें पत्र 8:35 वळ. पूण ताचें एक पयलें आमी इल्लें वाचलें 8:30 आमी वाचता आपल्या काश्या पुता सयत बाकी दवरिनासतना आमा समेस्तांपासून ताणें ताका समर्पण दिलो या आमच्या खातीर ताणें ताका संवसारी धाडलो. एकलो सुपूत ताका सयत ताणें बाकी दवरूं ना. आनी ओर तो मोग देवान मनशा थंय दाखयल्लो वा जेजूचो आमचे थंय आसलो तो मोग ह्या मोगांत आमकां कोणूच वेगळो करूंक सोंसचो ना म्हणटा सांग पावलो. जावं पुरो जिवीत मरण पृथ्वी ह्या संवसार कोणूच आमकां देवाच्या मोगांत आमकां पयस करूंक शकना, पूण आमीच खुद्द जावन देवाच्या मोगांत पयस करूंक खुशी व्हेल्या जाल्यार आमकां कोणूच आड येवंक शकचे नात. देखून देवाच्या मोगांत आमकां कोणूच पयस व्हरूंक सोंसचो ना. आनी देवाचें हें व्हरतें उदार म्हूण आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें इजायस प्रवादीचो बूक 50:5 कुर्पेच्या जिवितांत भाग्योंक आमकां उलो दिता. देव म्हणटा येया तुमी तान लागलें सकडी येया आनी म्हजे लागचें पियेया, म्हजे लागचें खाण घेया, तुमचे लागीं पयशे नातल्यारी तुमी खाण घेया म्हूण देवाचें तें उदार म्हूण आमी आयकलें आयच्या वांजेलांनी. जर तर देव आमचे थंय इतलो उदार जाल्यार आमी कितें करूंक जाय मुगाळ भावान आनी भयणीनो? देवा परिस आमी उदार जावंक जाय. देव उदार तर आमी तशेंच जावंक जाय. चिंतया जर तर त्या शिसांनी तांचे लागीं आसले ते 5 आनी 2 मासल्यो जेजूक दिवंक नातले जाल्यार ह्या मदर तेरेजांनी चिंतिल्लें म्हजे लागीं इल्लेशे पयशे आसात, इतलेशे पयशे घेवन आमी इतल्या लोकांची कशी सेवा करची, तिणें ते इल्ले पयशे करची नातले जाल्यार आज कितलो लोक दुबळो आसतो.
देखून देवाचे उदार म्हणून आम्ही पळयतना आम्ही उदार जावचे म्हळ्यार जे कितें आमच्या लागी इल्लेशें आसा ते आम्ही देवाक समर्पणचे या लोकांच्या सेवे सक्रेक आम्ही समर्पचे आणि कंडीत जाऊन देव आमकां वर्त्या आशीर्वादांनी तो आमकां भरतलो. तेंच आम्ही वाचता कोरीत घरां बरयल्लें दुसरें पत्र नवो आवस्वर सोवी वोळ सेकंड कोरिंथियन्स चॅप्टर 9:6. इतले मतीन दरवरा जो कोण थोडेंस वमता तो थोडेंस लुंवता, जो कोण दराळ वमता तो दराळ लुंवता. जो कोण थोडेंस वमता तो थोडेंस लुंवता आनी जो कोण दराळ वमता तो दराळ लुंवता. आनी फुडें आमी वाचता देखून रुदान कर्न या रोडोन सुरसुरे कर्न तुमी दिवचे न्ही कित्याक हास्त्या तोंडान दिता तो देवाक चड मोगा. सो जेन्ना आमी देवाक दिता जावंक पुरो इगर्जीक दिता जावंक पुरो लोकाच्या सेवे सक्रेक आमी दिता आमी रोडोन पुरपुरोन दिवचे न्ही बगार हास्त्या तोंडान आमी दिवंक जाय. आमच्या लागीं दरबस्त आसा म्हूण आमी दिवचे न्ही जें कितें इल्लेशें आसा जर तर आमी देवाक दिलें या लोकाक दिलें खंडीत जावन देव आमकां दोट्या मापांनी तो आमकां आशिर्वाद तो दितालो. जर तर आमी पळोवंक गेल्या मोगाळ बाबन खंडीत जावन आमी हरी एकलें उदार म्हणच्या उदारपणाचे गूण आनी शिगूण आमच्या हरी एकल्या त्या जिवितांत ते आसा. देवान आमच्या जल्मातांस आमच्या काळजांत ते गल्ले आसात पूण थोडे फावटी आमच्या स्वार्थाक लागून ते उदार म्हूण आमी हेरांतय वा देवांतय आमी दाखयना. पूण जेन्ना आमी कश्टांत पडटा या लोक कश्टांत पडटा जावंक पुरो सायक्लोनाक लागून या वारें वादळ येता आसतना या खंयसोय लोक अवघडान सांपडल्या त्या दळा आमचें उदार म्हूण आमी लोकां ते आमी दाखयता. आनी विशेष जावन ह्या दिसांनी फाटल्या 500 म्हयन्यांनी इतलो लोक कश्टांत आसलो आनी कोणेंच कोण खंयच्या जातीचो खंयच्या भेदाचो ग्रेस्त गी दुबळो गी म्हणलें ताणें पळोवंक ना बगार तांच्या कुमकेचो आदार ताणें दिला. जावंक पुरो पयशांनी आमी पळयता PM केअर फंडाक जावंक पुरो करोडांनी पयसो दिला या CM केअर फंडाक या आमच्या आमच्या कासके प्रमाणे आमी लोकांच्या सेवेक आमचे आदार या कुमकेचो हात आमी दिल्लो आसा. जर तर हांगाच आमी पळयलें डिवायन कॉल सेंटरान आमी 2-3 म्हयन्या पयलें निराश्रितांक या मायग्रेंट्सांक तांकां 2-3 पटीन जेवण दिल्लें आनी ही कोबार आयकल्लीस थोडो लोक थोडे डोनर तांणीच येवन कुद्दू जावन आमकां पयशे दिल्ले आसात फादर ते तांचे खातीर तुमी करची या म्हूण. ह्या हांगाच फाटल्या 4 म्हयन्यांनी 21 रतीर चलोवना आनी रेतीर सलानांतल्यार आमकां इनकम ना आमकां दुसरी उत्पत्त ना पूण फाटल्या 4 म्हयन्यांनी मुगाळ भाव भयणो हरी एकले आमच्या कामागारांक सांबाळ जावं या हांगा वस्ती करतले याजकांक या हेर भावांक आमच्या गरजेक आमच्या मोगाची मनशांच आमकां आदार जावन आसले. तांचो सुकुमकेचो आदार जावंक पुरो पयशां द्वारे या हेर वस्तूं द्वारे हरी एकल्यांनी आमकां आदार दिला आनी खंडी जावन आमी केल्लें तें उदार दाखयलें तें उदार म्हणून देव आमकां केदींकच निरफोळ करचो ना बगार आमकां वरत्या आशिर्वादांनी भरतलो म्हणटा पवित्र पुस्तक लुकाचो वांजेल 6:30-8. Luke 6:38 हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले भरत्या मापान दांबोवन हालोवन आनी बरोवन वमतचे मेजून तुमच्या लेसांत घालतले म्हणटा पवित्र पुस्तक. आमी जितलें उदार म्हूण देवा थंय दाखयता या हेरां थंय दाखयता ताच्या एक वरत्या मापान देव आमकां फारीक कतळ जावंक पुरो फूल या फुलाची पाकळी जेन्ना आमी हेरांच्या गरजेक आमी दिता ताच्या एक वरत्या मापान देव आमकां पाठयन दितलो. देखून मदर तेरेजा म्हणटा इट्स नॉट हाव मच यू गीव या हाव मच यू सर्व बट वीथ वॉट लव यू गीव एन्ड वीथ वॉट लव यू सर्व. आमी कितलें दिता तें गरजेचें न्ही पूण खंयच्या मोगान आमी दिता तें भोव गरजेचें जावन आसा. आनी तेंच आमी वाचता जुवांचें पयलें पत्र 3:17-18. First John 3:17-18. ह्या संवसारांत ग्रेस काय आसलो म्हूण कोणीय आपलो भाव गरजेंत आसा तें पळयन आपले काळीस धरून करीत जाल्यार ताचे सवें देवाचो मोग कसो आसात. भुरग्यांनो काळी उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्ही बगार यथार्थपणे आनी कुरपेन कर्णेन आमी तो दाखोवंक जाय. काळी जिबेन हांव देवाचो मोग करता या हेरांची सेवा करता म्हळ्यार पावना ते यथार्थपणे आनी कर्णेन ते आमी करून आमी कन दाखोवंक जाय. आनी हें जावन आसा देवाचें उदार म्हूण या जेजूचें उदार म्हूण न्ही काली उतरांनी ताणें सांगलें बगार ताच्या कर्ण्यांनीच ताणें कर्ण दाखयलें. आनी दुसरो संदेश आयच्या वांजेलांत आयच्या लिटुर्जेंत आमी पळयता भोव वर्तो आनी भोव गरजेचो जावन आसा. आयचो वांजेल
जू हांव मातेवाचो वांजेल सू तो अबस्वर तेरावी वळ येतावन आरंभ जाता आनी तेरावी वळ आमकां सांगता जू हांवचे मरणाची कबार आयकालीस जेजू वरे विंगड सुवातेक येता. थोडे बरयणार म्हणटात जू हांवची मरणाची कबार आयकालीस जेजूक भंय दिसलें कित्याक जेजू येदोळस फामाद जावन आसलो नावार्दीक जाल्लो आनी ताकाय असलीस गत येताली कोण ना म्हणल्यार भियान जेजू लिपोवन बसुल्लो म्हणटा. सांग पुरो जेजूक भंय दिसलें पूण ताचें एक वर्तें आमी जाणांव जू हांवची मरणाची कबार आयकालीस ताचें एक वर्ती जबाबदारी आतां जेजूचेर आयली आनी की चड लोकांक जेजून देवाची सुवार्था परगट करूंक आसली देखून जेजू बरे विंगड सुवातेक वेता न्हय भियान बगार आपल्या बापा थंय तो संबंद दवरूंक. आनी पवित्र पुस्तकान सभार कडेन आमी वाचता जेजू बरे विंगड सुवातेक गेलो मागणें करूंक बापा थंय आपलो तो संबंद दवरूंक. आनी शिसांक की एका कडेन जेजू म्हणटा आमी सगळे बरे विंगड सुवातेक या म्हणटा आनी मागण्यान जेजू बापा थंय आपणाचो संबंद दवरतलो आनी त्याच खातीर लागून जेजूक न्हू इतलीं असर्यां इतलीं अजापां वरती विस्मितां ताणें केल्लीं आसात. देखून जें कितें असर्यां अजाप जाता तें आमी राखून रावच्या बदलाक ताचें एक वर्तें आमी आमचो वेळ देवा थंय आमी करसिल्यार जें कितें आमकां गरजेचें आसा तें देव आमकां आमी मागच्या पयलेंच आमकां फावो करता. देखून मागणें आमच्या जिवितांत भोव गरजेचें म्हणलें जेजू आज आमकां दाखोवन दिता. आनी तिसऱ्यान आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजून ते 5 उंडे आनी 2 मसल्यो हातांत घेतलें असो लोकांक वांटून दिवं नात. जेजू पयलें ते उंडे हातांत घेता सर्गाक दीस लायता देवाक अर्घां दिता ते मोडता आनी लोकांक वांटून दिता. आनी जें कितें जेजून आयच्या वांजेलांत तें केल्लें हरी एक पोटी याजक मिसाचें बलिदान भेटयता तेंच करता. उंडो आनी वायन आपल्या हातांत घेता देवाक अर्घां दिता उंडो मोडता आनी हरी एकल्यांक वांटून दिता. आनी तशेंच जायचें आमचें जिवीत आमी देवाक भेटोवन दिवचें हेरां खातीर आमी मोडचें आनी तें वांटून दिवचें म्हळ्यार हेरांच्या सेवे सक्रेंत आमचें जिवीत आमी कुरसूंक आसा. आनी निमाणें जावन आमी आयकलें हेच्या वांजेलांत जेजून 5,000 लोकांक वांटून सगळे ते उंडे वांटल्या उपरांत शिसांक सांगून ते 12 दाल्यो बरतो भरता. जेजूक ते भरची गरज नासतले कित्याक जेजू केदाळे अजाप करिये केदाळे ते असरें करिये ते कितलो दुबळो लोक आसले रे जेजूक अजाप करून तांकां जेवण दिवी येता आसले पूण जेजू थंय आसली ती पदवी या अधिकार ताचो जेजू दुरुपयोग करिना बगार तो उपकाराक लोकांच्या गरजे खातीर तो वापरता. आनी उरले ते उंडे हेरांक या दुबळ्यांक वांटून दिवच्या खातीर ते जोमो करून दवरता. मुखार बाबीन थोडे पटी आमी तशें करिना आमचे लागीं आसले ते वस्तू गरजे ह्या लेखा वर तूं आमचे लागीं आसलें कितें जावं पुरो खाण जेवण जावं पुरो वस्तू या खंयचे दुसऱ्यो गरजेच्यो वस्तू आमचे लागीं आसल्यो लेखा वर्त आसल्यो आमी हेरांक ह्या गरजे वतां दिवच्या बदलाक त्यो आमी पिड्ड्यार करता. पूण आयच्या वांजेला तांव जेजू आमकां कळीत करता जें कितें तुजे लागीं आसा तें गरजेचें दवर आनी लेखा वर तूं आसा जाल्यार तें हेरांक तूं वांटून दी म्हूण जेजू आमकां उलो दिता. काना शहरांत जेजून ते उदक आसले वायन कन्न बदल्लें ह्या 5 उंडे आनी 2 मसल्यो जेजून 5,000 लोकांक वांटून दिल्लें तें गणित आज आमी नियाळ करता आसतना हरी एका येवकरिस्ताच्या बलिदना वेळार जेजू तितलेंच करता. आमी भेटोवचो तो दाकांचो सोरो आनी गोवांचो उंडो आमी जेन्ना जेजूक भेटयता जेजू ताच्या रक्ता ह्या कुडी आनी रक्तान तो बदलता. तर मुगाळ भाव भयणो हरी एक पोटी तो उंडो आनी वायन आमी भेटयता आसतना विशेष जावन आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी आमकांच देवाक आमी समर्पण दिया जावं पुरो आमच्या लागीं पयशे नात जावं पुरो भांगार रुपें दिर्वें वज्र आमच्या लागीं कांयच ना ग्रेस कांय आमच्या लागीं ना पूण जें कितें आमच्या लागीं आसा जावं पुरो आमचे कश्ट आमची पिडा शिडा आमचे वळवळे सगळें आमी देवाक त्या उंड्या आनी वायना मारिफात आमी भेटोवन दिव्या. आनी जशें जेजू तो उंडो आनी वायन ताचें मांस आनी रगत जावन बदलता खंडी जावन आमी भेटयलेले जेजू आमकां आशिर्वादांनी तो आमकां पाठयन दितलो देस कृपेन देवाचो आदार आनी कृपा आमी सच्या बलिदना वेळार आमी मागया. आमचो भवार्थ आमी उसारया सत्मानतां देवाक सर पुत्रा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू ख्रिस्ताक ताचे एकल्यास पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्रत्वा गर्भेत संभवलो अमृतां जल्मलो पोंस परकणीक सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो अंतकांनी केपिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवांत सर्गा सोडलो सर पुत्रा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांच्या वेळ्यान वेल्यांची मनसिबी करूंक पळयतलो
सत्मंतां पवित्रत्म्या कतली पुविसबे भक्तं सोएकार पातकंचे मुक्षणे कुडीचे जीवन पौन ससनाचे जीवित आमें हम सो सिर्गें सो बाप बोधयाल अनिका कुलदार जिंक ते आमी मागतां ते हरियेक आमकां तो फावो करता तर या वेळार आमची मागणी सोम्या ते आमी उबारुया आमची जवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुझेर पत्योन तांच्या तबेन असच्या हिंड्याची जतन बऱ्यान करूंक तांकां बावार्तान सांबाळूंक आनी वागोंक तुजी कृपा दी म्हणून मागता आमच्या राष्ट्राच्या अधिकाऱ्यांनी आपणाच्या लोकांची गरज समजून न्यायनीत उक्त्या मनान तांची सेवा करूंक अशें बरो राष्ट्र बांदून हाडूंक तुजी मजत दी म्हणून मागता आमच्या सर्व क्रिस्तांव कुटुंबांनी तांच्या जिवितांत तुका उलो मारूंक तुजी खुशी समजूंक तुका प्रथम स्नान दिवन अशें सदांच तुका लालेवन जियोंक तुजो आदार दी म्हणून आमी मागता वाडोवन येवच्या भुरग्यांनी तांचे थंय असो सर वायट वंदोवण्यो हुमटून काडून बऱ्याशा गुणांनी आनी बाबार्थाच्या देण्यांनी वडाशें कर म्हणून आमी मागता सर्व युवा जाणांक तुज्या लागीं ओड तांचे जिणी असो शेवट तांकां शिकय आपणाची युवा सकत तुजेर बांदून हाडून हेरांच्या गरजांक पावंक तांकां तुजो आशिर्वाद दी म्हणून मागता एकोरिस्ताच्या वेदी भोंवती हजर जाल्ल्या ह्या तुज्या लोकांची काकुळत कर तुज्या उदारपणान आमकां दादोस कर अशें हेरां थंय आमी उदार जावंक तांच्या गरजांक पावंक तुज्या पवित्र जेवणान आमकां बोल दी म्हणून आमी मागता सर्गींच्या बोदयाळ बापा आमी उसारलीं तशेंच आमच्या काळजां मनांत आसलीं सर आमची मागणी आमी तुका भेटयता हे आमी मागता तुज्या पुता जिजूचे नवे आमीन को घेवो नामी आयल्या बापा ओ पूर्ण दिता तुका भक्ती पोना सो भरतो बापा स्वीकार तू करिये बापा उदार पोनी आमी कानी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गीता उदार पोणी आमी काने करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गीता घे बापा कानी को घे बापा कानी को म्हज्या भाव भयण म्हजे आनी तुमचें हें बलिदान सर पुदविदा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनख्या पविसभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर तुका आमी आतां भेटयता ते बलिये वरवीं आमीच तुका सदां ओंपलेलें बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जिजूचे नवी सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वे स्पोरा तय उबारता सर्वे स्पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया वयशामी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सव काळी आनी सव तन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली
आपले आपण अजबानपणान जिंकले आम्हा समेत सांग जिबी ससनाचे आपल्या महिमे वंसर्गा प्रभेसा वरवीं उगडली आमकां आदारां सर्गींची देखोन आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां संगाती निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायतां सर्वे स्फुरतु सर्गानि संसार भरला तुझा वैभवा उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वे स्फुराचे बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिले आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सस्नी कररचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस मनशे पसो तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात भवार्थ सुगुट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मर आमी समरमता तुझे पुन जीवन पो आमी परगटा तुझा बापा जेजूच्या मोडणासो आनी पुन अजिबानपणासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणीचे काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समे इस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पुवी सभेसो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागेवन बापा पिठ पावलमच्या गुबळी बापा आनी सगळे ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुन अजबानपणासो बरबो सोदून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कामुर्य देवाची माये सांगाती भगवन सुजतीचो पोती भगवन धर्मदत्ता आनी सव काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगत तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तियास जेजू वरवीं तियास जेजू संगता तियास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एक पोणा सरपोद्वेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना तीर घेवन आमी म्हणुया
आमच्या बापा सर्गिंचा तुझे नाव पवित्र जाऊं तुझे राज अमकायो तुझे खुशी सर्गा जता तशी संसारान जाऊं हम सो दिस पडतो ग्रास आजम कांदी आणि आम्ही आमचे सुकलेले आंब बक्षिता तसे आमचे पात कांब गोस आणि आम कांतारणे पडवून देऊ नका पण वाईट अंतले आमका निवार सर्वेस परा सर वाईट अंतले आमका निवार दया कोण्या जिवितान सवस काय आमकांदी सर्गींचे भाग आणि आमच्या सर्वंदरा जेजू ख्रिस्तचे येणे बुरवशन त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदाका कुळतेय सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतले वाटय सुमिया जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पुवी सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एक वटान सांबाळ तूं जी येता इंद्रास व्हड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमची सुव्यासू एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिये संसाराचे पाप करतेले आमची का कृत देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतेले आमची का कृत देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतेले आमका शांती दे ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता या शेळीच्या जीवनाक आपयले आम्ही सर्व सुभागी उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली जेसु मोगार जेसु दयार मोचे तयम काशेता स्वागत तुका काळजान मुझा आत्म्याक मुझा दीघटा तुकास मका ओपुन दिताय आत्मी खान जाताय सासनीक जीवीत माका लाभो खुर्सार जीवन पीलो अकमान सोसून जीवन अर्पून तुकास भेटून दिलो तुझे खुशे त्याग केलो बापा खुशे खाल जालो तुझे खुशे त्याग केलो बापा खुशे खाल जालो जेजू मोगार जेजू दयार मोजे थयम काशेता स्वागत तुका काळजान मुझा आत्म्याक मुझा दी घटाय तुकास म्हाका ओपून दिताय आत्मी खान जाताय आत्मी खान जाताय आत्मी खान जाताय अत्रेगच्या कुंभकराचे मागणे
मोगळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत क्रोस हजर असाय म्हण हांव पातयेता क्रोस हजर असाय म्हण हांव पातयेता हांव सर्वस्तुं प्रास हांव सर्वस्तुं प्रास तुजो सड मोग करता तुजो सड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पात येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पात येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदेंकस हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थया देव आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घटायेन भरलें सर्गींचे वटे सदांच आमकां राख आनी अशें सस्नाच्या सुखाक आमकां पावय हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जिजूचे नांवें आमेन कोरोना पिडे वरवीं कश्ट दिल्या पासत मागणें सर पदवेदार आनी काकुल तुज्या देवा तूं सगळ्यांनी सर्वस्नांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करतां ती मागणी आयक पिड्या बेगीन सिनांक कर पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी हे पिडेक बेगीन सुवका सोदून काडचें जावं सरकारान आनी भलायके क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडचें तांचे खातीर आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं आनी सर पदवेदार देव बापूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपले आशिर्वादां घालूं आमेन वसून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटां देवाचे व्हड उपकार वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीत हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय मागता वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीत हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय मागता मुझो धीरादा तूस मुझो सांभाळना तूस मुझो धीरादा तूस मुझो सांभाळना वेता वेता सोमिया तुझो स्पिरीत हांव घेता गाता गाता सोमिया तुझी ससाय हांव मागता वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीत हांव घेता गाता गाता सोमिया तुजी ससाय मागता मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरीत आशीर्वाद आमकां आमचे देवा आमचे स्मरतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन